देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे गुण तुमचे सोबे असो. प्रीतीच्या भाव बहिणी आम्ही सध्या काळाच्या तिसऱ्या एकारात असा आणि आयत विषय पवित्र सभा पवित्र पुस्तकाच्या वावरात व देवाच्या पुत्राक भेटलेलो आयतार समरमता ह्या समयात सेवा धर्माचो विषय म्हणल्यार देवाच्या पुत्राच्या आदारान जिवी बदलूया, बरोसो नव्यान जिवो करूया. जेजूचो सगळ्यात पयलो आनी वयलो हुस्को जालो फाटक्याक नव्या जिविताचो बरवसो दिवंक ताचे भितर बरवसो जिवो करून ताचो मोग उलो जालो. जिवीत बदला कित्याक सर्गीचे राज लागीं पावला आनी हे ताणे आपले शिकोवणेक ओपाऱ्यांनी मिलाग्यांनी फाटक्याक मोगान वेगोर करून दाखयले. शेवटी कुर्सार मरून आनी पुनर्जीवन जावन ताणे आमचो बरवसो नव्यान जिविताचे जिवो केलो. हे जेजूचे मिसाल जाले ते आमचेय मिसाल. आयज जेन्ना आमी पवित्र पुस्तकाच्या वावरात वो देवाच्या पुत्राक भेटलेलो आयतार समरमताला देवाच्या पुत्राच्या उजवाडान आमचे जिवीत आमी बदलूंक आनी बरोवशान सर्गीच्या राज्यात आदरेवूंक जिवूंक आमकां बापा लागीं बळ मागताना आमच्या धर्मग्रंथांत पवित्र पुस्तकाच्या वावरांत मिसोळ आसलेल्या वावर फुडें व्हरून आशिर्वादान भरभरून मागुया. म्हजे भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन पावते करी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. आमी सगळीं म्हणुया पाती. सोपद वेदार देव आमची काकूत करू आणि आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावू.
शासनाच्या देवा सगळ्यो आमच्यो करण्यो तुझे कुशेप्रमाणे जाशे कर तुझ्या प्रातुच्या प्रीतीच्या पुता जेसूच्या नावान आमचे जीवित बऱ्यो करण्यो बरोवन वचून हे आम्ही मागता तुझ्या पुता जेसू ख्रिस्ता वरवी तो करे दे तुझे सोय पवित्र आत्म्याचे पणजी येताय आणि रासोड चलयताय सासनाच्या सासना इसायास प्रवादाच्या पुस्तकावेले वाचन. त्या दिसांनी सर्वेस्परान जाबुलोनाच्या आणि नफतालीच्या गांवां किकर केले. पूण हालींच्या दिसांनी दर्याचे वाटे जोर्दानाचे पलतडीक आशिल्ल्या राष्ट्राच्या गलिलियांत तो महिमा दितालो. काळोखांत चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मरणा सावळेच्या देशांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. ताची कुशालकाय तुवें वाडयली, ताचो संतोष तुवें चलयलो. पिकेच्या समयार संतोषतात आनी झुजाची लूट वांटून घेताना मुरगडतात. तशेंच तुजे फुडच्यान ती आनंदभरीत जातात, कित्याक मिदियानाच्या दिसा केले तशे ताच्या भाराची झूज, ताच्या खांद्यावेली काठी, ताचेर जुलूम करतल्यांची बडी तुवें मोडून उडयली. झुजाचे सगळे जोडे आनी रक्तान भरलेली आत्वस्त्रां ही सगळी उलपोवन गेली आनी उज्यान ताचो भस्म केलो. देवाची उतरे. तुमचो सभाव सर्वेस्वर म्हजो उजवाड आनी म्हजो तारो. सर्वेस्वर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारो. कोणाचेच म्हाका भिरांत ना. सर्वेस्वर म्हज्या जिविताचो किल्लो, कोणाचेच मुखार हांव कांपना. जबाब सर्वेस्वर म्हजो उजवाड आनी म्हजो तारो. सर्वेस्वरा लागीं हांव एकूच मागतां. ही एकूच म्हजी आशा सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्वराच्या घरांत करून म्हजें ठिकाण. सर्वेस्वराची घोडसाण चापून भोगून ताच्या मंदिराचेर दोळे लावून रावूं. जबाब सर्वेस्वर म्हजो उजवाड आनी म्हजो तारो. जिव्या मनशाच्या देशांत सर्वेस्वराची दयामया म्हाका भोगूंक मेळटली. सर्वेस्वराचेर विस्वास दवर, ती राव, काळीज घट धर आनी सर्वेस्वराचेर पातळून राव. जबाब सर्वेस्वर म्हजो उजवाड आनी म्हजो तारो. दुसरे वाचप. तुमचे मध्ये वेगळो चार संपून एक जाऊन दी तुमचे मन आणि उलट भाग्यवंत पावून करीत करात बरयलेले पयले चिठीवेले वाचप. भावा भयणींनो, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव तुमचे लागीं प्रार्थना मागता. तुमचे मध्ये वेगळो चार संपून एक जाऊन दी तुमचे मन आणि उलोक. तुम्ही एका काळजाची आणि एका मनाची जाऊन तुमचे मध्ये संपून एकवट बसू. तर म्हज्या भावा भयणींनो, तुमचे मध्ये वादविवाद आसात म्हूण कलयेच्या लोकांक कडसरून म्हाका उगडापी कळून आयला. तुमचे मदलो एक एकलो हांव पावलूचो, हांव आपोलाचो, हांव केफासाचो, हांव क्रिस्ताचो अशें म्हणटा म्हूण हांव सांगूंक सोदतां. क्रिस्ताचे अशें वांटे जाल्यात कितें? पावलूक तुमचे पासत खुर्सार खेळायलो काय? पावलूच्या नांवान तुमकां पवित्र स्नान दिलें तर पवित्र स्नान दिवंक क्रिस्तान म्हाका पाठवूंक ना, पूण शुभवर्तमान परगटून धाडला आनी क्रिस्ताच्या खुर्साची शक्ती नपयत
जाऊन मनशाचे जानवेच्या उतरांनी ते परगट करून ताने म्हाका पाठवूंक ना. देवाचे उतर हे उद्गारात सगळे उभे रावले. सोयेस्पराक जय जय. जेजू संसाराचे शिगोत्वान परगडतलो आनी सगळ्या जिनसांचो पिडारो बरो करतलो. सोयेस्पराक जय. Sorbespor tuमचे सोबे आसूं. मातयो परवानी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. आताच्या मुळी 12 ते 23. जो आम्हाक कैदी केल्लो म्हूण आयकल्या उपरांत जेजू गॅलिलियांत गेलो आनी नाजरेत सोडून जेबुलूनाचे आनी नफ्तालीचे सीमेर दर्या देगेर आसत्या कफरनावांत ताणें ठिकाण केलें. इजायास प्रवाद्यान आदी सांगलोले ते हे परी पाळून घेवंक जाय आसले. जेबुलूनाचो आनी नफ्तालीचो गांव दर्या देगेन वयत्या मार्गार जॉर्डना पलतडी राष्ट्रांची गॅलिलिया. काळोखांत असल्या लोकांक एक व्हड उजवाड देगतलो. मरणाची सावळी पडलेल्या गांवांत रावतल्यांक एक उजवाड उदेंतलो. त्या दिसाक हांव जेजू आशें म्हूण प्रवचन करूंक लागलो. जिवीत बदलात कित्याक सर्गेचें राज लागीं पावलां. गॅलिलियाच्या दर्या देगेर चलतना ताणें दोगा भावांक एकलो पेद्रू म्हणटात तो सिमांव आनी ताचो भाव आंद्रे दर्यांत जाळां मारताले ते देखले. ते खारवी आसले. तांकां म्हणले, म्हजे फाटल्यान या आनी हांव तुमकां मनशां दवरतां तसले खारवी जावशे करतलो. आनी रोखडेच जाळां सोडून ते ताचे फाटल्यान गेले. आनी थंय तावन फुडें वचून आनीक दुसरे दोग भाव जाकोब जेबेदेवाचो पूत आनी ताचो भाव जुआंव पोट्यार जेबेदेवा आपल्या बापायच्या सांगात आपल्यो राबणी शिंवताले. ताणे देखले आनी तांकां आपयले. रोखडेच राबणी आनी बापायक सोडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेजून आख्ख्या गॅलिलिया भोंवतणी वचून तांच्या देवस्थानांनी शिकयतालो. स्वर्गराज्याचे शुभ वर्तमान परगडतलो आनी लोकांमध्ये सगळ्या जिनसांचो पिडारो बरो करतालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे मुझे भाव भयणीनो, आजच्या पहिल्या वचपान आणि शुभ वर्तमानान 2 सिटीच्या नावां सांगितल्या. कोण खंयच्यो? Today's first reading on the gospel reading, 2 cities names are mentioned. What are the names? Naphtali and Zabulon. The light of that, Naphtali and Zabulon, these both cities are when the people of Israel were taken to Babylon. They were the people who were living in northern part. These people were attacked by Assyrians. Therefore, these people, they were in darkness all the time. In that place, in today's gospel, where Jesus enters the Capernaum, he enters into Capernaum, leaving Nazareth, enters into Capernaum. This is the Capernaum where the place Naphtali and Zebulun.
this place where Jesus enters, because these people are living in the darkness. Jesus enters into them as a light of the world. देवाचे पहिले किती रचला. What is the first creation of God? What is the first creation of God? देवाचे पहिले किती रचला. उजवाड. Correct. Genesis chapter 1 verse 3. Let there be light. यशायास प्रवादी कालोखान आणि प्रांतीन रावतल्या लोकां लागीं उलयता. संसाराचे नदर मारल्यार आमकां दिसून येता. जायते लोक काळोखी जिवीत जियेतात. आमी पळयता जायती जुआजां, जागडी, कुडीची पिडा, मारगाय, एकसरपण आमच्या भागांत जायते चिंतांनी. शेतकामी आपल्या पिकाक लागून, आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक लागून, तरणाट्यांनी आपल्या फुडाराचे चिंतून वसले. जिवितांत जियेताले मनशां देवा म्हणटा हांव जावन आसा उजवाड सुरताक. देवान आमकां उजवाड दिलो न्हय, फक्त सूर्य आनी प्रकाश, पूण बरवणसो दिक्षा आनी आमच्या जिवीत परतपरीत केले. देवान आमकां सांडून ना, पूण आमचे मदें आसा आमचे कालोखी जिवीत पयस करता. बागेमोन आगस्टीन म्हणटा जेन्ना आमी जिवितांत संदेहता निरोशी जाता तेन्ना देव आमचे सोबे आसता. God is closer to us than we are to ourselves. That means even when we feel lost, God is already near to us. आजच्या काळांत मोबाईल, सोशल मीडिया, दुस्मानकाय आमकां देवा सोशी पयली दवरतात. देव आमची वाट पळयतात आसा. आमच्या कालाची दारां उगडून उलो मारता. आमच्या दिसपट्टा मागणी आनी बावरता वरवीं. शुभवर्तमानांत आमी पळयता जेसू कोरण्या विचून काडटा. सद्या मनशांक पूण न्हय, शिकलोल्यांक वो व्हडल्या व्हडल्या मनशांक. पूण न्हय, शिकलोल्यांक व्हडल्या व्हडल्या मनशांक. पयल्या स्वतेर जेसू तांकां चिंतून रावूंक आपयता. जेसू उडास करता. एके भाशेन ताचे सोबे केरीत संबंद जोडून. बागेमोत पेद्रू जायते फावटी पडलो, पूण आपल्या पावता तो देव रावलो आनी जेसूक ताणें परगटलो. बागेमोत फ्रांसीस ऑफ असिसी वशे आनी पदवेन व्हरलो मनीस, पूण देवाचो उसवड ताणें आपले जिवितांत अनुभवलो. बागेमोत तेरेसा ऑफ कलकत्ता कोश्टतल्या भाव भयणांची सेवा मोगान केली. आयज जेसू म्हणटा हांव जिविताचो उसवड जय. जेसूचो उसवड आसता थंय मोग, शांती आनी बरेपण आसता. जेसू जावन आसा आमच्या घरांत, आमच्या स्कुलांत, आमच्या कामांत. आमी वाडोवन आमी संवसारांत परफेक्ट मनशां वो क्रिस्त मनशां न्हय. क्रिस्तवाची गरजेच ना, पूण उसवडान चलयता त्या मनशाची गरज. जेसू शिकतून रावून जेसूच्या सिसा आनी संदा भक्ता भाशेन दुसऱ्याच्या जिवितांत उसवड शांती ओडली आनी
बोरगोनशान बोरली मनशा जावूंक मागुया. My dear brothers and sisters, on 25th Jan we celebrate the conversion of Saint Paul. As he was going to persecute Christians, there was a light which came from above and asked Paul, Saul, Saul, why are you persecuting me? It is the same light that comes to our family and our life. How are we going to face that light? Or do we need to live in the darkness, or just want to face only in the darkness, or we need to come out of this darkness? Jesus stands as the light of the world, and as we have come closer to Jesus, let us ask the Lord to come in our life. May the Jesus shine in our hearts and our family and in our life. Live Jesus. Sabli ubaruya. Sotmanta deva. सर्गींच्या बापा ओतमेट फुडाऱ्यांनी उर्बेन आनी उमेदीन शुभवर्तमानाक मेळटलो जिविताचो भरवसो आनी सर्गींच्या राजाची तत्वां मुल्याक परतून परतून आपल्या खाला बसलेले पोरजे परगटून आनी ती वेव्हारांत घालून तिका हुस्कावून तांकां तुजी कृपा दी म्हूण मागुया. दयाळ बाबा, आमच्या सरकारी सामाजिक आनी राजकीय फुडाऱ्यांनी आमच्या देशांत वावुरतलो तरेतरेचो काळोख नपयत करून उगरगतीचो उजवाड पाकून तांकां तुजी बरी बूद दी म्हूण मागता. कोणमाळ्या बाबा, तुझे उतर आमकां एकठांय आनी एकोटान सांबाळटा, तर आमी सगळ्यांनी तुझे उतर चितान आयकून वाचून शिकून नियाळून आनी काळीज मन बदलून एका काळजाची आनी मनाची जावन एकवट सांबाळून आमकां कृपा दी म्हूण मागता. रचणाऱ्या बापा, आमच्या धर्म क्रांती पवित्र पुस्तकाच्या केंद्रात वावुरतली आनी दुसरी आमची जायती केंद्रां आनी भावा भयणी वेगवेगळ्या मळाचेर तुजे उतर प्रगटोवंक आनी शिकोवंक भारी वावुरतात. ह्यो वावर आनी एकामेकाच्या आदारान करूंक तांकां देवाचे बळ दी म्हूण मागता. ये मी मागता तुझ्या पुता जेसूचे नावी.
म्हजे भाव भयणीनो म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर्वोद वेदांत देव बापाक मानता तसले जावून मागता सर्वेस्परा प्रसाद जावन आमची दानां मांडून घे तांचे वरवीं पवित्र जावन सासनाचे सुख आमी पावूं हे आमी मागता जेसू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो आमची काळसा उबारुया सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र पापा सर्वोद वेदर आणि सासनाच्या देवा सर्वकाळी आणि सर्वकाय जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जोडमान दिलो आमकां ताणें जोड नवे जिवीत नवे आपल्या गोष्ट मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखले आम्हा समेस्तान जिवीत सासनाचे आपले मोहिमेवन सोद प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारे सोर्गीची देखून आतां सगळ्या देवता आणि भक्ता संगाती निरंतरी आमी तुझी स्तुती गायता बापा करोस तू पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन पोस्ट मरण सोसून वेचे आदी ताणे उंडो घेतलो तुका दिनवासलो तो मोडलो तो आपल्या सिस्तान दिलो आनी मुळे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पूची तेच बरे जेवण जातोच ताणे कास घेतली दुःखा नव्या दिनवासलो ती आपल्या शिस्तांक दिली आनी म्हळें तुम्ही समेस्त घेयात आनी हातले पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणी कराराचे रगत पातकांचे भक्षण हे नरच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशाक पासत ते वारतले ते म्हज्या विलासाक वरात वावरता सुकूट परगोटोया Amen.
बापा जेसूच्या मनाचो आणि पुनर्जीवन मनाचो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि ही सोडण्याची काळ तुका समर्पिता. तुझे मुखार येऊन आणि तुझी सेवा कर आमकां फावो केली आणि देखून आम्ही तुका दिनवसता आणि जेसूची कूड आणि रगत दळया आम्हा समेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकताय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. Sobresvora, aké prytimicze Chrystawe tuझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि लिओ आमच्या भगवान बाबा डेली आमच्या पवित्र बाबा आणि सगळ्या यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान निवडाय. पुनर्जीवनाचो गर्व सुदूर मेल्ल्यान ते आमच्या बाबाची कापूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टिणी मेल्या समेस्तान तुजे परजोडीत मुखार वळखूंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आमकां बरे देवाची माये सांगाती भगवानचो सैनीचो कोटी भाग्यवान दर उदुदा भाग्यवान जीव भगवान एंटनी भगवान फ्रांसिस सेल्स आणि सर्व काही तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बरोबर सासनाच्या सुखात आमकां वाडती. तांचे संगतान तुजी महिमा गावपाक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त तुज्या उद्दार वरवीं. त्या जेसू वरवीं त्या जेसू संगता त्या जेसू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमचे सद्गुणाराची आज्ञा मरण धरून ताणे शिकवलेले प्रार्थना धीर घेऊ मांडूया. सर्वेस्परा सर्व एकट्यान आमकां निवार. दया करून ही जिवितांत सवेस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आणि आमचे सद्गुणारा जेसू क्रिस्ताचे येड्याक आमी बरवंशान उतरता. तर आमकां तुजे उदरका प्रतीक सर्व पतन सुटय आणि सर्व आकांत्रेन वाटाय. सौम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभ्याचे भावदाशा दिश्ट काड आणि तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि तुमच तिका एक मोठ सांबाळ. तुजी येताय निरासोड चलयताय सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसो. एकमेकांक शांती दिया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमची कापूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमची कापूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळीचे जेवणाक आपयलां ती सुबाली. क्रिस्त प्रसादाक आमी कितें दिवया ही नंबर D23. जीविताचे उदक पिवपाचे कानेऱ्यान जीविताचो खावपाचे भुकेल्यान जीविताचे उदक पिवपाचे कानेऱ्यान जीविताचो खावपाचे भुकेल्यान आमचो आत्मो
मनशा मोची खबर ठेवल्या केन्ना सकाळची नादा मनीस मोची सोशी आयल्या तो केन्नाच तुगेवचो ना मनशा मोची खबर ठेवल्या केन्ना सकाळची नादा मनीस मोचे सोशी आयल्या तो केन्नाच तुगेवचो ना प्रार्थूया. देवा आमचे मोगाळ बापा, तुझे कृपे तुझे जिवीत आमकां मेळटा. या तुझ्या भोवतल्या देणग्यांत आमची कोरी वाडवीत आसा म्हूण ओळखून ती आमी सदांच भोगूं. हे आमी मागता तुझ्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचे आशीर्वाद घालून वाचून दिया. क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. ऐकून उतराच्या स्वारा संसारान आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उड्या वसना संसारान आमी वचूंक जाय. एका मुखानी वावरता सदांच करी क्रिस्ताचो सस्त्यांच्या जिविता वाटे तू आमकां सांबाळून दवरिया. एका मोगानी वावरता सदांच करी क्रिस्ताचो सस्त्यांच्या जिविता वाटे तू आमकां सांबाळून दवरिया.